येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। कोलवा दर्यादेगेर पर्यटन साधन सुविधांचो दुकळ, सीसीटीव्ही गायब, चिल्ड्रन्स पार्कात सुणी गोरवांचो राबितो। 6 ऑगस्ट मेरेन कोसळटलो उटंगराचो पावस, शेनवारा पावसा सयत घोळटलो वादळी वारो, हवामान विभागाची लोकांक जतनायेची शिटकावणी। चोडणा पणजे मार्गार चलोवपाक हाडिल्ले सोलर फेरयेचे खासगीकरण, सरकाराकडेन चलना म्हण ट्युरिझम पर्पजा खातीर दितले प्रायव्हेट ऑपरेटरांक, सांगले सुभाष फळदेसायान। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। कोलवा गोंयची एक प्रतिष्ठीत दर्यादेग, पण पर्यटन साधन सुविधांचो दुकळ पळोवपाक मेळटा। सीसीटीव्ही चोरल्यात वा मोडल्यात, चिल्ड्रन्स पार्कात सुणी गोरवांचो राबितो, मुळाव्यो सुविधा खातीर कोट्टींचो चुराडो, खंय गेले टॅक्स पेयरांचो घामाचो पयसो, ते खातीर पळयात रमेश नायक रावताचो हो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कोलवा बीचार आसात आनी हो कोलवा बीच आयकॉनिक बीच म्हणून फेमस आसा। हांगा कितलीशे MLA येयले, कितलीशे टुरिझम मिनिस्टर जावन गेले, पण कोलवा बीच जो लास्ट स्टेजीचेर आसा वो असोच आसा। हेका निवळ करपाचे प्रयत्न अजुनूय जाले ना। व्हडले व्हडले बक्काय बांदून बर गेले, आमी अशें करतले तशें करता म्हणून, पूण सद्य परिस्थिती तुमकां आमी दाखयतात। आनी ह्या टुरिझम डिपार्टमेंटान पळय जो खर्च केला वो फुकट उडयले कडेन आसा आनी ह्या लोकांले पयशे वेस्ट जाले कडेन आसात। आज कोलवा जे बिचार जे CCTV कॅमेरा बसयल्ले बरे कॅमेरा हे आज सकल पडले कडेन आसात। त्याच बरोबर कांय कॅमेरे आसात तेंचे व्हडली व्हडली झाडां येयल्यात, ते कांय मेळना, कांय दिश्ट पडना। दुसरे CCTVचो जो रूम आसा जो तेजेर सगळी कंट्रोल करपाचो, तेजे रुमाची परिस्थिती पळयात, तितून कॉम्प्युटर सगळे थोड्यान चोरून गेले कडेन आसात, भितर स्क्रीन आसल्यो, TV आसले त्यो चोरून गेले कडेन आसात। आनी त्याच बरोबर हांगा भुरग्यांक खेळची म्हणून हांगा एक आयटम आसा, त्या आयटमाचेर सगळी गोरवां खेळटा सद्याक, सुणी हांगा आसात। पूण टुरिझम डिपार्टमेंट इतली कित्याक बेफिकर जाल म्हूण कळना। कोट्यान रुपये तुम्ही मोडले कडेन आसात, पूण त्याचो किती फायदो? हो जनते पयसो, लोकाल पयसो, आनी ह्या लोकाल पयसो तुम्ही वेस्ट केले कडेन आसा हांगा। आज जेन्ना आमी विचारले जो काविलिसीचो सरपंच दिक्सन हेका विचारले तेणी सांगले कडेन आसा, तेणी तुमचो पाडो वाचले कडेन आसा, आमी आनी सांगपाक गरज ना। म्हाका दिसता लॉट ऑफ थिंग्स हॅज टू पुट इन प्लेस। आनी पयले सिस्टम म्हणल्यार लोकल बॉडी जावं पंचायत मस्ट बी टेकन इन टू कॉन्फिडन्स। हे पडे आहा एक क्लिननेस दवरपा जाय, तांकां फांड दिवपा जायो। जे आयज जाय जावन भाशण दिता अशें तशें आयकॉनीक बीच हे, पूण मागीर पडला इट इज व्हेरी डेंजरस। सगळे लायटीचे पोल पडलो आहा, थिंग कितें पॅरागोला म्हूण आहा तें दोयऱ्यान पावपा येयला। एंड आय डोंट थिंक हे सगळें करना जाल्यार बरो क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट आमकां। सो आय थिंक सावथ गोवा कोलवा इज अ आयकॉनीक बीच, आनी कोलवा बीच म्हणटा ते आमचे जाणटे लोक जावं सावंडे, चांद्रा तुगेले मडगांवसून सगळो लोक हे मुदा प्रायार येवपाचो, मुदास करपाक येवपाचो। पूण आज हे दिसता म्हाका, सो हांव मागता विथीन दीस आय थिंक इन नेक्स्ट 1 year गव्हर्मेंट मस्ट फोकस बिफोर द कमिंग सीजन एटलीस्ट टू पुट द थिंग्स इन प्लेस। कोलवा बीच इज अ नीड ऑफ द आवर फॉर अटेन्शन। आनी म्हाका दिसता इतलो ट्युरिझमाचो फांड येता, रेव्हेन्यू येता, इतली रेस्टॉरंटां, इतले ट्युरिस्ट येताय। I see the quality of the tourist is also not that good. So I'm very म्हाका मातशें एक सॅड जाता कित्याक हे मुखार कशें जातलें काय म्हूण। सो हांव मागता लोकल रिप्रेझेंटेटीव, तुगेले MLA, तुगेला गव्हर्मेंट ऑल मस्ट कम टुगेदर, फॉरगेट एवरीथिंग, एटलीस्ट ही बीच क्लीन तरी दवरपाक। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकर। करून करून थकलो देव पूजेक लागलो अशी म्हण आसा। सरकारी प्रकल्पांचे जायते खेपे अशेंच जाता, अर्थातच नियोजन नासले काय। सोलर फेरीचे सध्या तशेंच जाला, आता ती प्रायव्हेट ऑपरेटराक ट्युरिझम पर्पजा खातीर दिवपाचेर एकमत जाला खंय, सुभाष फळदेसायान सांगला। सरकारान जायरातींचे ढोल वाजयत बरेच प्रकल्प हाडले, अभ्यासा खातीर मंत्र्यांच्या भोंवड्यांचेर बरोच खर्चय केलो, पूण प्रकल्प भिजत पडल्यात। चोडण पणजे मजगती धांवडावपाक हाडिल्ले इलेक्ट्रीक कम सोलर फेरी तेतूंतलीच एक, ती खंय चल्ली ना, आता ती खाजगी कंत्राटदाराक दितात, सुभाष फळदेसायान सांगले। फेरीज वी आर एक्सपेक्टिंग इन द एंड ऑफ डिसेंबर, ना जर जाय जाल्यार एखादे 1 म्हयनो डिलेड जावपाक शकता कितें कारणा खातीर, नॉट बियॉन्ड दॅट। पण सोलर बोटीची कितें
कितें जालें आतां सर? सोलर बोट आसा पळय न्ही ती घेतिल्ली आमी त्या वेळार हांव नाशिल्लो त्या वेळार तांचो सगळ्यांचोच एक आक्षेप आसा तातूंत सोलर बेट परत आमी एक फावटी घालतले रुटाचेर चलयतले आतां आमी ती टुरिजमा खातीर वापरतले आमी वापरून पयली ती आमच्या पॅसेंजरां खातीर कशें आसता फेरीज ज्यो आसा पळय न्ही तातूंत भितर आमचे 4 व्हिलर्स वता 2 व्हिलर्स वता तातूंत भितर 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स वतना ओन्ली पॅसेंजर्स वी ट्रायड इट ऑपरेटींग फॉर 3 months बट वी डिडंट गेट एनी रिस्पॉन्स सो फॉर दॅट पर्पज इट वॉज कॅप्ट असायड आणि आतां परत एक फावटी आमी टेंडर काडला आसा त्या टेंडरांतल्यान कोण हायेस्ट आमकां रेवेन्यू दितलो पळय न्ही ताका ती वतली फॉर टुरिजम पर्पज इट वील बी ऑपरेटेड बाय प्रायवेट ऑपरेटर्स गोंयच्यो न्हंयो दिल्लीकारांक विकल्यात अशें म्हणत मुख्यमंत्र्यांक दिल्ले जापेचेर समाधानी नाशिल्ल्याचे विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावन सांगले. स्टार्टिंग क्वेश्चनारा टायमाक आमी जे प्रयत्न केल्ले विथ रिगार्ड्स टू नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स showed the connection that who was responsible. This BJP government was responsible for the MET for selling our rivers to the Delhi people. Zirowara je mention kelle je एक 3 language act and as per that act calls have to be on nationalized banks have to speak in Konkani. They do not speak. Chief Minister said he would speak to the RBI thing. I hope this is not another laddu. Says the assurance देत आहात हे implement करून. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. आयज जातले फाल्यां जातले अशें म्हणत काणकोणचे रवींद्र भवन सुरू जावपाच्या मार्गार पावला. कला संस्कृती मंत्र्यान ताचें इन्स्पेक्शन केलें. ऑगस्ट मेरेन ते सुरू जातले अशी आस्त गोविंद गावडेन उक्तायल्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यात रवींद्र भवन जावचें अशें दर एक काणकोणकाराचें सपन आशिल्लें आनी जवळ जवळ सुमार 12 वर्सां साकून जो चलपीचो विशय जो आशिल्लो तो आतां पूर्णत्वा येवपाच्या थडेर पावला. आनी ह्या रवींद्र भवनाक आयज आर्ट एंड कल्चराचे मिनिस्टर भोवमानाधीश गोविंद गावडे हांगासर येवन ताणें आयज विजीट दिली आनी ह्या वेळाचेर ताणें मुद्दम करून बारीक बारीक गजाल्यो सावंड लायटींग चेअर्स आनी इतल्यो बारीक आनी मायक्रो लेवलाचेर ताणें विचार केल्लो आसा. आनीक दर एक गजाल जी जी इनपूट दिवपाक जाय अशें ताणें इनपूट दिला आनी ती गजाल जाग्यार घालपा खातीर ते जे कोण कन्सर्न जे काम करपी लोक आसात तांकां ताणें इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. आनी ताणें हेंवूय सांगिल्लें की येणाऱ्या जो म्हयनो आसा ऑगस्ट म्हयनो हो ऑगस्ट म्हयनो मेरेन थंय काम पूर्ण करपाचें असो ताचो प्रयत्न आसा अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. गोंय कलाकारांची खण अशें परत परत सांगतात पूण काणकोणच्या हिऱ्यांक पयलू घालपाक स्वताची अशी माची आयज वेर उबी रावंक नासली. रवींद्र भवनाच्या रुपान ती आकारात येता. कला आनी संस्कृती मंत्र्यान कामाचो नियाळ घेतलो आनी उपरांत मिडियाक ब्रीफ केलें. काणकोणकारांक एक अत्याधुनीक साधन सुविधांनी सुसज्ज अशें थिएटर मेळचें ही गोंयभरचे कलाकार तंत्रज्ञानाची आस्त. कितली पूर्ण जाता वेळच सांगतलो. इन्स्पेक्शन इतलेच खातीर केल्लें आसा की हांवें म्हणिल्लें आसा की ऑगस्ट पूर्ण जावचे पयलू हें रवींद्र भवन जें आसा तें लोकार्पण जावचें जेणे करून काणकोणच्यो जे नागरीक जे आसात कलाकार जे आसात रसीक जनाक आपले मोग आशिल्लो किंवा आमची सांस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर जी एक मात जाय पडटा ती मात मेळची. आणि म्हणूनच जेन्ना सभागृहान जे वेळाचेर आमी एक मुख्य ह्या रवींद्र भवनाचो एक सभागृह आसा त्या सभागृहाक सुंदर परिपक्व असो आज ताजो बांदिल्लो आसा. स्टेज क्राफ्ट्स जे आसात ते पूर्ण जाल्ले आसात. इन्स्टॉलेशन ऑफ द चेअर्स एक काम सुरू आसा. साऊंड इन्स्टॉल जाल्लो आसा तेजें टेस्टिंग जावपाची गरज आसा. हें रवींद्र भवन लोकार्पण जावचे पयलू तेजो साऊंडाचो टेस्टिंग आणि ह्या काणकोणचे जे कलाकार जे आसात ते विविध आपल्या माध्यमांतल्यान स्पर्धेक भाग घेतात किंवा तांकां आवड आसा किंवा तांकां ज्ञान आसा अशें सगळ्यांक घेवन सुद्दां एक शेवटची फायनल इन्स्पेक्शन सुद्दां म्हणजे कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयाचे संचालक आणि बाकी सगळे आमचे टेक्निकल टीम जी आसा ती सुद्दां करतली. पूण प्रायमरी स्टेजीर कितें एखादें आमकां मॉडिफिकेशन लागता ते सगळ्यो काही गोश्टी पळोवपा खातीर आज म्हजो एक विजीट जावन आसा. एक खुर्च्याचो म्हाका दिसता एक लोड कितें येवपाचें उरिल्लें आसा त्यो आयल्या नंतर सायमल्टेनियसली तांचें AC डक्टाचें काम साऊंडाचें टेस्टिंग उरिल्लें आसा
स्टेज क्राफ्ट सगळी जाल्ली आसा आणि एक गोष्ट हांव परत हांव सांगपाक सोदता की कलाकार हे नात्यान सांगपाक सोदता नॉट एज अ मंत्री असल्यो काही गोष्टी ज्यो आसात पळय त्यो एकदां इनॉग्रेशन केलें तातूंतल्यान खुबश्यो काही गोष्टी सजेशन्स आसतली ते सजेशन्स पूर्ण करपा खातीर आमकां तितलोच वेळ जाय पडटलो कारण आमी पळयतात अनुभवान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी व्यक्त करतात कारण हो जो डिझायन जो आशिल्लो तो डिझायन 2012 पयलो आशिल्लो 2012 आशिल्लो म्हणजे ऑलमोस्ट 12 वर्सां जाल्लीं आसा ताज्या नंतर खुबश्यो काही गोष्टी आयिल्ल्यो आसा मध्यंतरी जेन्ना म्हजेर ही जबाबदारी आयली त्या वेळाचेर हांव आयिल्लो आशिल्लो बऱ्योचश्यो काही गोष्टी पूण ऑलरेडी वॉल्स काडिल्ले आशिल्ल्यो स्लॅब घातलेलो आमकां तितून काही चेंजीस करपाक कांय अल्टर स्कोप नाशिल्लो कारण रिवायवल हें कल्चराचें जायत आसा आनी ऑडिटोरियम जे आसा तातूंत भितर नवी नवी फेसिलिटी प्रोवायड करपाची प्रत्येक डिझायनर किंवा कन्सल्टंट जो आसा आर्किटेक्ट जो आसा तो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें ओल्ड साच्यान भितर आशिल्लें तो साचो किंवा आराखडो इम्प्लिमेंट करपाचे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे JSDC कन्सल्टंट म्हजी स्वताची टीम आज पूर्णपणे नियंत्रण दवरतले आणि हे रवींद्र भवन काणकोणचे एक ह्या काणकोणकारा खातीर आणि म्हज्या गोंयचे खातीर एक मानबिंद केंद्र आसतलें अशें म्हाका ह्याच वेळाचेर उलोवपाचें आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी सानिका नागवेकर. आपल्या सत्ता काळात काँग्रेस सरकारान केल्लो महिला आरक्षणाक विरोध याद करून दियत भाजपा महिला मोर्चान काँग्रेसीचेर टिका केली. भाजपा सरकारान केल्ल्या कामांचो नियाळ मांडलो. केंद्र सरकारान महिलांचो बारीकसाणेन विचार करून बजेट मांडला. महिलांक सक्षम करपा खातीर भाजपा सरकार पावलां मारता अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेसची महिला मोर्चान एक देशव्यापी आंदोलन तांच्यांनी घडोवन हाडलें आसा आनी हे जेन्ना तेंच्यांनी जे मुद्दे तेंच्यांनी मांडले ते मुद्दे जेन्ना आमी पळयले जाल्यार अशें दिसलें की एकदम पयलोच मुद्दो जेन्ना आमी आयकलो तो एकदम हांसपाक कसो आयलो म्हाका कारण जेन्ना आमची तेंचे जेन्ना सरकार आसले जे 60 वर्सां राज्य करताले काँग्रेस सरकार त्या वेळार तांकां केन्नाच दिसलें ना की बाबा अशें महिलां खातीर आरक्षण येवचें किंवा हाडचें अशें म्हणून पूण आयज जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जेन्ना आयले ह्या 10 वर्साच्या आमी पयिल्लें आसा की कारकिर्दीन कशा प्रकारे बारकायेन विचार करून गोरगरिबांचो विचार करून आसत किंवा बारकायेन विचार करून महिलांचो युथांचो शेतकऱ्यांचो असो बारकायेन विचार करून आमी पळयता की आमचें जें सरकार आसा हें खंय तरी एक पावल मुखार मारीत आसा. प्रत्यक्षान आमी पळयता की 10 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आमी कितले तरी विविध तरेचे डेव्हलपमेंट पळयले आनी इतले सगळे आमी पळयत आसतना आमकां खंय तरी आमी आयकूंक येता की आतां आमचे महिला आरक्षणाचे बील पास करचें म्हणून. आयज खरेंच म्हाका सांगपाक दिसता की आयज आमचे जे सरकार आसा हे महिलां खातीर खूब अशे उपाय योजना करीत आसता. महिलांक सन्मान दिवपा खातीर किंवा महिलांचे विविध तरेचे योजना आमी आज पळयता. आमी पळयल्लें आसा की ह्या जेन्ना हो महिलां खातीर आरक्षणाचो जेन्ना हे भारतीय जनता पार्टीचे जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी आयिल्ले त्या वेळार पासून आमी पळयलें की महिलांक आरक्षण दिवपा खातीर एक मुद्दो थंय काडलो पूण त्या वेळार कोणी तांकां अपोज केल्लो जाल्यार तो काँग्रेस सरकार जो आसा तांच्यांनी अपोज केल्लो. आज आमी पळयता महिलांक सन्मान दिवपा खातीर सुरक्षा जे आसत हे सगळे आमचे बारकायेन विचार करून आमचो जो सरकार आसा हो करीत आसा. तशेंच आमी आयज म्हणटा महिला सुरक्षीत ना अशें म्हणून जेन्ना कोण तरी अशे वेगळे पद्दतीन जेन्ना व्हरपाक सोदता तेन्ना मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता की ज्या पद्दतीन आमचो गोवा गव्हर्मेंट जो आसा जे महिलांक एकदम सक्षम करपा खातीर मुखार पावलां जी घेयत आसा आतांच हांवें सांगलां त्या प्रमाणे आमी आयज पळयत जाल्यार आमच्या कडेन आयज ह्या गोंयांत पयल्या फावटी आमी पळयता एक पिंक रिक्षा म्हणून चलयता पळयात महिला भगिनी. पिंक रिक्षा म्हळ्यार एक बायल मनीस जी आसा ती आपल्या पांयार उबी रावल्ली आसा. पिंक रिक्षा म्हळ्यार रिक्षा ड्रायव्हर जावन आपले कशे भशेन आपले घर चलयता आनी हेज्या खातीरय बी तांकां सरकार सगळे फाटल्यान उबे रावता. आयज आमी जेन्ना आमी म्हणटा कोण महिलांचेर अत्याचार जाता जाल्यार महिलांचेर जेन्ना अत्याचार जाता तेज्या खातीर पासून पिंक फोर्स जो आसा
तोय दिल्लो आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. 6 ऑगस्ट मेरेन उटंगराचो पावस कोसळूं येता. शेनवारा पावसा सयत वादळी वारो घोळपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागान जतनायेची शिटकावणी दिल्या. IMDन शेनवारा ऑरेंज अलर्ट आणि 4 तारखेसावन 6 ऑगस्ट मेरेन येलो अलर्ट दिला. वादळी वाऱ्या सयत पावस कोसळपाचो धोको आशिल्ल्यान लोकांक सादूर रावपाचें आवाहन IMDन केला. शेनवारचे चडावत आनी उणें तापमान 29 आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. घसघसतलो पावस. शेनवारा ऑरेंज अलर्ट. 4 ते 6 ऑगस्ट मेरेन येल्लो अलर्ट. वादळी वारे घोळपाची शक्यताय. लोकांक सादूर रावपाचे IMDचे आवाहन. शेनवारचे तापमान 29 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.